नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. व्यवस्थात मुखेल खबरो. कताराचे आदले अमीर शेख हमद बिन खलिफा अल थानी हांकां वयाच्या 74व्या वर्सा मरण आयलें. तांच्या माना खातीर भारतान आज एक दिसाचो राष्ट्रशोक जाहीर केला. ओमानाच्या दर्यादेगे कडेन भारतीय कर्मचारी आशिल्ल्या JFS गॅलेक्सी ह्या व्यापारी जहाजाचेर जाल्ल्या हल्ल्या उपरांत नवी दिल्लीन पश्चिम आशियाई क्षेत्रांतलो तणाव बेगोबेग कमी करपाचें आवाहन परत एकदा केलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 26 जुलयाक आकाशवाणीवेल्या मन की बात ह्या कार्यावळी वरवीं देश विदेशांतल्या जनते कडेन संवाद सादतले. त्या दिसात काल राती जाल्ल्या फायनलींत इटलीच्या अव्वल मानांकीत यानिक सिनरान जर्मनीच्या दुसऱ्या मानांकीत अलेक्झांडर झेरेवाक हारयलो आनी विम्बल्डन दादल्याच्या एकोडी सर्तीचें विजेतेपद कायम राखलें. आतां पुराय खबरो. कतारचे आदले अमीर शेख हमद बिन खलिफा अल थानी हांकां वयाच्या 74व्या वर्सा मरण आयलें. त्यांच्या मानाक लागून भारतान आज एका दिसाचो राष्ट्रीय शोक जाहीर केला. परराष्ट्र मंत्रालयान काल दिल्ल्या म्हायती प्रमाण ह्या शोक दिसा निमतान देशभरात जंय नियमीतपणान राष्ट्रध्वज हुबयतात अशा सगळ्या इमारतींचेर तो अर्द्यार हुबयतले आनी खंयचोच अधिकृत मनरिजवणेचो कार्यक्रम जावचो ना. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींनी शेख हमद हांचें वर्णन दूरदर्शी फुडारी म्हूण केलां, जांणी कताराक विकास आनी समृद्धीच्या उंच तेंगशेर व्हेलें. आमी ताका एक खरो इश्ट म्हूण उगडास करता. फेब्रुवारी 2024 कताराच्या भेटी वेळार तांकां मेळपाचो मान मेळ्ळो अशें मोदींनी सोशल मिडियाचेर म्हळां. ओमानाच्या दर्यादेगे कडेन भारतीय कर्मचारी आशिल्ल्या JFS गॅलेक्सी ह्या व्यापारी जहाजाचेर जाल्ल्या हल्ल्या उपरांत नवी दिल्लीन पश्चिम आशियाई क्षेत्रांतलो तणाव बेगोबेग कमी करपाचें आवाहन परत एकदा केलां. ह्या हल्ल्याचो निशेध करतना परराष्ट्र मंत्रालयान एका निवेदनांत म्हायती दिली की जहाजावेल्या 11 भारतीय नागरिकां पैकी 10 जाणांची आतां मेरेन सुटका केल्या, तर एक भारतीय नागरीक बेपत्ता आशिल्ल्याची खबर आसा. ओमानांतलो भारतीय दूतावास परिस्थितीचेर बारकायेन लक्ष दवरून आसा आनी सुरू आशिल्ल्या शोध आनी बचाव मोहिमे बाबत ओमानाच्या अधिकाऱ्यां कडेन सक्रीयपणान समन्वय सादता. भारतान ओमानाच्या अधिकाऱ्यांच्या सहकार्या बद्दल तांचे आभार मानल्यात. ह्या क्षेत्रांत व्यापारी जहाजांचेर जावपी हल्ल्याच्या सततच्या घटनां बद्दल भारतान चिंता व्यक्त केल्या. तशेंच ह्या भागात शांतता आनी स्थिरता प्रस्थापीत करपाक मुत्सद्दी उपाय काडपा विशीं सुरू आशिल्ल्यो वाटाघाटी पुराय करपाचें आवाहनूय भारतान परत एकदा केलां. भारतीय अंतरीक्ष संशोधन संस्था म्हळ्यार इस्रोन गगनयान क्रू मॉड्यूल प्रणालीची 3 मुखेल चांचण्यो यशस्वीपणान पुराय केल्यात अशें सांगलां. पयली चांचणी स्प्लॅशडावन म्हळ्यार दर्यांत देंवयल्या उपरांत क्रू मॉड्यूल सरळ स्थितीत उरता हाची खात्री करपा कडेन संबंदीत आशिल्ली, जी अंतराळवीरांच्या सुरक्षे खातीर सगळ्यांत म्हत्वाची मानतात. दुसऱ्या चांचणीत अंतराळवीर रावतात थंयच्या क्रू मॉड्यूल आनी उर्जा आनी प्रणोदन दिवपी सर्व्हिस मॉड्यूलाक जोडपी विलगीकरणाची तपासणी केली. तिसऱ्या चांचणेंत एपेक्स कव्हर वेगळे करपाच्या घडणुके वेळार क्रू मॉड्यूलाची संरचनात्मक अखंडताय तपासली. हे शिखर आवरण मिशनाच्या वेळार पॅराशूट आनी संबंदीत उपप्रणालीची राखण करता. ह्या म्हयन्याच्या 4 ते 12 तारखेमेरेन कोलंबियाच्या बुकारामांगा शारांत जाल्ल्या 56व्या आंतरराष्ट्रीय भौतिकशास्त्र ऑलिंपियाडांत 5 भारतीय विद्यार्थ्यांनी भांगरा पदकां मेळयल्यात. ह्या तरणाट्या भौतिकशास्त्रज्ञांनी आपल्या उत्कृश्ट कामगिरीन देशाचो अभिमान वाडयला. भांगरा पदक जिखप्यां मदीं पुण्यांतली कनिष्का जैन, इंदोरचो रिद्देश अनंत बेंडले, नवी दिल्लीचो ऋषित गर्ग, मुंबयचो श्रेष्ठ सुरैया आनी अहमदाबादाचो स्वरीत जोशी हांचो आस्पाव आसा. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह आयज गांधीनगरांतल्या नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्सेस युनिव्हर्सिटींत इंटरपोल डिजिटल फॉरेन्सिक्स एक्सपर्ट गटाच्या 11व्या बसकेच्या आनी आंतरराष्ट्रीय तपास अधिकारी गुन्यांव तपास सर्त आनी शिखर परिशदेच्या उक्तावण सुवाळ्याक हजर रावपाचे आसात. 2022 उपरांत भारत दुसरे खेपे येजमानकी घेवपी ह्या प्रतिश्ठीत जागतीक माचयेचेर मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल, उपमुख्यमंत्री हर्ष संघवी आनी 47 देशांतले कायदो अंमलबजावणी क्षेत्रांतल्या प्रतिनिधी सयत जायते मानेस्त वांटो घेतले. पर्यावरणाची राखण करपा खातीर आनी शाश्वत फुडाराची खात्री करपा खातीर झाडां लावप हें खूब म्हत्वाचें अशें केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह चौहान हांणी म्हळां. नवी दिल्लींत वृक्षमित्र कार्यावळ आनी पर्यावरण संरक्षण संकल्प कार्यावळींत उलयतना केंद्रीय मंत्री चौहान हांणी सांगलें की आयज पुराय संवसारांत हवामान बदल आनी संवसारीक उष्णतायेचो हुस्को जाला. वर्तमान दर से अगर ग्रीन गैसों का उत्सर्जन जारी रहा, वनों की कटाई, प्रदूषण और प्राकृतिक संसाधनों का अत्यधिक दोहन जारी रहा तो 2050 तक पृथ्वी को गंभीर पर्यावरणीय, आर्थिक और सामाजिक चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वेल्यान आयकतात.
केंद्रीय गृहनिर्माण आणि शारी व्यवहार मंत्री मनोहर लाल हांणी बांदकाम क्षेत्रात पर्यावरणपूरक तंत्रज्ञानाचो अवलंब करपाच्या गरजेचेर भर दिला. नवी दिल्लीत केंद्रीय भौशीक बांदकाम विभाग CPWDच्या 172व्या स्थापना दिसा निमतान आयोजीत कार्यक्रमात उलयतना तांणी नमूद केलें की खंयचीय इमारत वा संरचना उभारतना तिच्या टिकाऊपणाकडेन आनी मजबूतीकडेन कसलीच तडजोड करूंक फावना. भारताच्या मुळाव्या सुविधाविशयक आकांक्षा वाडत आसतना नाविन्यपूर्णते सयत नेतृत्व करप, शाश्वत बांदकाम पद्दतीचो अवलंब करप आनी गुणवत्ता, टिकाऊपण आनी संरचनात्मक अखंडतेचे सर्वोच्च निकश पाळपी प्रकल्प पुराय करप ही CPWDची अदीक व्हड जापसालदारकी आसल्याचें तांणी अधोरेखीत केलें. नागरीक केंद्रीत मुळाव्या सुविधांच्या निर्मिती खातीर संकल्प म्हणजेच गती, सुलभता, प्रामाणीक हेतू, कर्तव्यनिष्ठा, तंत्रज्ञानाचो अवलंब, लोकहीत आनी पारदर्शकता ह्या भावनेन मुखार वचपाचेरूय केंद्रीय मंत्र्यांनी भर दिलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 26 जुलयाक आकाशवाणीवेल्या मन की बात ह्या कार्यावळी वरवीं देश विदेशांतल्या जनते कडेन संवाद सादतले. ह्या मासीक रेडिओ कार्यावळीचो हो 136वो भाग आसतलो. लोक 1800-11-7800 ह्या टोल फ्री क्रमांका वरवीं ह्या कार्यावळी खातीर आपल्यो कल्पना आनी सूचना मांडूंक शकतात. तशेंच नरेंद्र मोदी ॲप वा माय गो ओपन फोरमाच्या माध्यमांतल्यान ते ऑनलायन आपले विचार कळोवपाक शकतात. नागरीक 1922 ह्या क्रमांकाचेर मिस्ड कॉल दिवन आनी त्या उपरांत SMS वरवीं मेळिल्ल्या लिंकाचो वापर करून थेट प्रधानमंत्र्या मेरेन आपल्यो सूचना पावोवपाक शकतात. आगामी भागा खातीर ह्या म्हयन्याच्या 24 तारखे मेरेन सूचना स्विकारतले. केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल आयच्यान 17 तारखे मेरेन स्पेन, बेल्जियम आनी फिनलंडाक वचपी उच्च पांवड्यावेल्या भारतीय वेवसायीक शिश्टमंडळाचें फुडारपण करतले. वाणिज्य आनी उद्देग मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण वेपार, गुंतवणूक, तंत्रगिन्यान, नवनिर्माण आनी शाश्वतता हाचेर लक्ष केंद्रीत करून युरोपा वांगडा भारताची आर्थीक भागीदारी आनीक घटमूट करप हो ह्या भेटीचो हेत आसा. ह्या भेटीच्या पयल्या पांवड्यार गोयल आज स्पेनाक भेट दितले, जंय ते चेंबर ऑफ कॉमर्स ऑफ स्पेन CEOE आनी ISEX स्पेन ट्रेड अँड इन्व्हेस्टमेंट हांणी आयोजीत केल्ल्या बिझनेस गोलमेज परिशदेंत वांटो घेतले. ते उपरांत 14 आनी 15 तारखेक मंत्री बेल्जियमाक भेट दितले आनी ते उपरांत गोयल 16 आनी 17 तारखेक फिनलंडाक भेट दितले. युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्रालयान मेरा युवा भारताच्या माध्यमांतल्यान विकसीत भारता खातीर ड्रग फ्री यूथ ह्या देशभरांतल्या मोहिमेच्या फुडल्या पांवड्याची सुरवात केल्या. हाचे खाला जिल्लो पांवड्यार, मागीर राज्य पांवड्यार आनी निमणे राष्ट्रीय पांवड्यार अशे 3 पांवड्यार सर्ती घडोवन हाडटले. मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण आयज सावन माय भारत पोर्टलाचेर नोंदणी सुरू जातली आनी उपरांत ह्या म्हयन्याच्या 24 ते 27 मेरेन जिल्लो पांवड्यावेल्यो सर्ती जातल्यो. जिल्लो पांवड्यावेले विजेते राज्य पांवड्यावेल्या निवड फेरयेंत वांटो घेतले आनी मागीर राज्य पांवड्यावेल्या विजेत्यांक राष्ट्रीय युवा शिखर परिशदेच्या वेळार जावपी राष्ट्रीय निमण्या सर्ती खातीर नवी दिल्लीक आपयतले. माय भारता वरवीं 5 सृजनशील विभागांनी म्हळ्यार नाच, संगीत, रील आनी लघुपट, पथनाट्य आनी काव्य सादरीकरण असो जिल्लो पांवड्यार सर्ती घडोवन हाडटले. ह्यो सर्ती 15 ते 29 वर्सां पिरायेच्या गटांतल्या तरणाट्यां खातीर उक्त्यो आसात आनी तांकां आपली कलाकृती हिंदी, इंग्लीश वा खंयच्या प्रादेशीक भाशेंत सादर करपाक मेळटली. टेनिसांत काल रातीं लंडनांतल्या ऑल इंग्लंड क्लबात जाल्ल्या फायनलींत इटलीच्या अव्वल मानांकीत यानिक सिनरान जर्मनीच्या दुसऱ्या मानांकीत अलेक्झांडर झेवेराक 6-7, 7-6, 6-3, 6-4 अशा सेटांनी हारयलो आनी विम्बल्डन दादल्याच्या एकोडी सर्तीचें विजेतेपद कायम राखलें. विम्बल्डन दादल्याच्या एकोडी सर्तींत सिनरान जिखिल्लो सलग दुसरो आनी 5वो ग्रँड स्लॅम विजेतेपद थारले. बायलांच्या डबल्स फायनलींत 10व्या मानांकीत चीनी फ्रेंच जोडी गुवो हॅनू आनी क्रिस्टिना म्लाडेनोविच हांणी दुसऱ्या मानांकीत कॅनेडियन ब्राझील जोडी गॅब्रिएला डाब्रोवस्की आनी लुइजा स्टिफनीक 6-3, 7-5 अशी हार घालून सेंटर कोर्टाचेर विजेतेपद पटकायलें. फिफा विश्वचषकाचे सगळे उपांत्यपूर्व खेळ सोंपल्या उपरांत आतां उपांत्य फेरयेचें चित्र स्पश्ट जालां. पयल्या उपांत्य फेरयेंत बुधवारा फ्रांस आनी स्पेन हांचे मदीं खेळ जातलो. दुसरी उपांत्य फेरी ब्रेस्तारा मध्यानरात्री 12:30 वरांचेर इंग्लंड आनी अर्जेंटिना मदीं जातली. ह्या 2 उपांत्य फेरयेंत जैतिवंत पंगड 20 जुलयाक न्यू जर्सी स्टेडियमाचेर जावपी फिफा विश्वचषकाच्या फायनलींत आमने सामने येतले. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 2 ते 3 दिसांत ईशान्य भारत, अस्तंत बंगाल आनी बिहारांतल्या कांय सुवातींनी पावस पडपाचो तशेंच फुडल्या 4-5 दिसांनी उदेंत उत्तर प्रदेशांतल्या कांय सुवातींनी घोग्याच्या पावसाचो अदमास दिला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. कताराचे आदले अमीर शेख हमद बिन खलिफा अल थानी हांकां वयाच्या 74व्या वर्सा मरण आयलां.
तांच्या मानाक लागून भारतान आज एक दिसाचो राष्ट्रशोक जाहीर केला. ओमानाच्या दर्यादेगेकडेन भारतीय कर्मचारी आशिल्ल्या GFS गॅलेक्सी ह्या व्यापारी जहाजाचेर जाल्ल्या हल्ल्या उपरांत नवी दिल्लीन पश्चिम आशियाई क्षेत्रांतलो तणाव बेगोबेग कमी करपाचें आवाहन परत एकदा केलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 26 जुलयाक आकाशवाणीवेल्या मन की बात ह्या कार्यक्रमा वरवीं देश विदेशांतल्या जनतेकडेन संवाद सादतले. टेनिसांत काल रातीं जाल्ल्या फायनलींत इटलीच्या अव्वल मानांकीत यानिक सिनरान जर्मनीच्या दुसऱ्या मानांकीत अलेक्झांडर झेव्हरेवाक हारयलो आनी विम्बल्डन दादल्याच्या एकोडीस सर्तीचें विजेतेपद कायम राखलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरो आयकात सांजेच्या 6:30 नमस्कार.